तो आम्ही खुशाली बेल्ले जाणून घेऊया बाई. आणि किती वर्षाला तुम्ही देणलो करता? खूप वर्ष झाले. पण आमच्या मुरमड्यान जरी पयलीं आमी भात लायताले मागीर जवळ जवळ हांव सुद्दां माळ्याक वयतालो. आनी हांव पयल्या एड्यार म्हणटा तो आमचो शेत. बाबा किती वर्सां या देणलो करता? आधी वर्ष वयलेली खेळाची हांव जावच्या पयलीं तुम्ही जावच्या पयलीं हांगा स्टार्ट केल्ले. असोच तण मेळटा म्हणजे आमी भात रोयतालो तण मेळटालें. आतां भात रोयलो तण कोण. नमस्कार आणि योगा सद्याक हांव मुरमडे गांव हो म्हाजोच गांव आसा. इतल्यार हांगा आमच्या कितलींच वर्सां हालीं देणलो करता आनी देणल्याची परंपरा ही आमी कितली जपून धर कितली पिळग्यान जपून दिल्ली आसा. आनी मेन सांगचें म्हटल्यार आज आमच्या वांगडा गांवचो पंच आसा सिद्धू गांवकर. सो तेंचे कडेन जाणून घेवया फूल इन्फॉर्मेशन. सो पयल्यान तरी या सो बाई किती वर्सां जालीं देणलो करता? सादारण पळय न्हू सांगपाचें म्हटल्यार म्हाका जरी खबर ना, म्हाजे आज्याकूय खबर ना, आतां पणज्याक खबर आसलें काय खबर ना. इतली म्हाकाच जालें आतां 52 वर्सां. म्हाजो आजो सादारण 100 वर्सां क्रॉस जाली. म्हज्या पणज्याक खबर आसा की म्हाका देणलो करता. सो मेन सांगचें म्हटल्यार हांगा बाय तुमी कितें कितें करता? आतां मेन म्हटल्यार सांगचें म्हटल्यार एक म्हटल्यार आतां लोक सगळे भात लायना. सो हाडपाक तोंड हाडपाक कितें हें पडटा प्रॉब्लम? तोंड हाडपाक आमच्या मुरमड्यान जरी पयलीं आमी भात लायताले मागीर जवळ जवळ हांव सुद्दां माळ्याक वयतालो. आनी हांव पयल्या एड्यार म्हणटा तो आमचो शेत रोयताले आमी. हांव माळ्याक वयतालो. माळ्याक वचोन आमी ते भात रोयताले. पूण आतां ती परिस्थिती ना कशी. एक म्हटल्यार हांगा दुकरां चड जाल्या, गये चड जाल्या, तेन्ना हे भात लावंक मेळना. म्हणून आमी हे तण आतां पळय न्हू भिरोण्या म्हणटा थंय एकी कडेन भात लायता. फादर तो तेजे कडल्यान जर हाडटा नाल्यार आनी कोण तरी कोण विकती हाडटा ते तशें तण हाडटा. आतां पळय तुमी पळोवपाक शकता लोक आतां चडशे लोकांनी आतां भात बी लावपाक सोडलेले आसा. कित्याक तर हांगा भरपूरशे जनावरां प्रॉब्लम करता. आनी मेन सांगचें म्हटल्यार बाय आतां हांव देणलो करून मागीर खंय घेवन पावता? हो देणलो करून आमी हांगा आमच्या गांवांत भोंवता. गांवांत प्रत्येक घरान वयता आनी थंयच्यान कोण आमकां देणल्याच्या निमतान म्हणजे कशें पयलीं लोक पोळे दिताले, फोव दिताले, तांदूळ दिताले, नाल्ल दिताले. पूण आतां लोक नाल्ल दिता, तांदूळ दिता आनी थोडे कितें पयशे दिता तितले घेता आमी अमके अशें. आनी मागीर ते नाल्ल तांदूळ ते कितें करता व्हरून? ते आमी आतां एक आयज देणलो नाशिल्लो तर आमी संडे धरता. कित्याक संडे कोणूय खंय कामाक धंद्याक वयता ते धरून संडे धरून आमी एक चाळीन रानान वयता आनी म्हणजे न्हंयचे धडेक वयता आनी थंय जेवण करता. जेवण करून देणल्याची थंय पुजा करता आनी देणल्याक आमी उदकान थंय न्हाणयता बिणयता आनी सोडटा. तर हे आसले आमच्या देणल्याची फूल इन्फॉर्मेशन. सो तुमकां आनी व्हिडियोज मेळटले. फुडलो आमी तुमकां तो बी व्हिडियो बाबा किती वर्सां या देणलो करता? आधी वर्ष वयलेली खेळाची हांव जावच्या पयलीं तुमी जावच्या पयलीं हांगा स्टार्ट केल्ले. असोच आनी आतां आयचो न्हू आतां जाता शिकूंक जाय भरपूर पयलींच्यान. आनी आतां म्हाका सांगात तुमी देणलो करता तुमी तोंडाचो देणलो करता तोंड मेळटा हांगा? तण मेळटा म्हणजे आमी भात रोयतालो तण मेळटालें. आतां भात रोयलो तण कोण मेळटलें? कितें तण आहा तेच न्हू तेच म्हणटा तोंडाक मातशें मेळोंक आतां मुश्कील न्हू. तण हाडिना खंयचे देणा कसलें तें करून मेळचें पेपर जायना देणलो जायना मागीर तसलें केलें आतां मागीर शिकता आनी बेस्ट जाता देणलो मागीर शिकतालो किलो उडोवपाचो हें मागीर आतां मागीर देणलो करून मागीर तुमी कितें करता? गांवांत भोंवता सगळे सगळ्यांच्या घरांत आसा मागीर ते कितें दिता तुमकां? ते मागीर कितें दिता घरांत गेले काय? आवड म्हणजे कितें म्हणजे एक नाव अर्देची तांदूळ मागीर दिता पयशे आसले दिता ना आतां पयशे दिता मागीर ते नाल्ल तांदूळ घेवन मागीर कितें करपाचें? नाका व्हडलो भायर खाता म्हणजे थंय जेवण करता हें कळोन तुका नासलें तूं खंय देणलें जेवण घडटा जेवण करता तुका खबर ना? खबर आहा रे. मागीर जेवण खंय पयलीं पावडलें घडटा वयर गेली आतां हांगा करता भाजी माळ्याक सोडलें पावन सोडलें आतां हांगा करता. आतां हांगा 10 वर्सांनी हांगा करता आनी कितें आतां हांगा म्हाका बरी हांव मागूर भाजले सारको पळय सांगो तुवें कितें आतां